नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत माय मोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकर. सुरवेक मुखेल खबरो. सेर्ना भाटी बाणावलेचे सरकारी मुळावे शाळेतल्या भुरग्यांची आवती काय? कासवाच्या गतीन चल्लां शाळेचे काम. भुरग्यांचे तकलेर पांखेच नात. राती भितर करून वडय काम. नाजाल्यार कोल्हापुरा वचपाक दिवचो ना. वॉरेन आलेमावाची कॉन्ट्रॅक्टराक तंबी. नवे मिटरांतल्यान गोंयकारांचेर दवरूं नाकात वीज दरवाडीचे वजें. मडगांवचे JRCच्या पब्लीक हियरिंगात ग्राहकांचे गाराणे. फोडा आणि झोडा ही भाजपाची नीत. काँग्रेसींतल्यान भाजपात गेल्ल्या राणेने उखलल्या हीच वृत्ती. असले फुडारी घडेतले नवी पिळगी. काँग्रेसीचे विजय भिकेचे पक्ष सोडून गेल्ल्यांचेर शरसंधान. आणि आता खबरो विस्तारान. सोनार भाट बाणावली सरकारी मुळावे शाळेंतल्या भुरग्यांची अवतिकाय पळोवन वॉरेन आलेमांव फुर्योज जाला. तकलेर पाखे नासलेले अवस्थेत भुरगीं शिकतात ते पळोवन तेणें कॉन्ट्रॅक्टराक उजळोवन काडलोच. शिक्षण खात्याच्या ADEIक फोन करून थंयचे अवतिकायचो गंभीर दखल घेवपाक लायली. CMाकूय तेणें विनवणी केल्या. CM सर को बोलेगा मैं ये आप लोग ऐसा कैसा कर सकते हैं, क्योंकि अभी ऐसा पढ़ाई करेगा बच्चा लोग कैसे करेगा ये पढ़ाई. हाँ? आज पूरा रात निकालो और ये कल सुबह बच्चों के सर पे मेरे को कवर चाहिए. मेरे को ये ऐसा मत करो. मेरा कॉन्स्टिट्यूंसी में मेरे को पसंद नहीं है. तुम लोग कल मैं आया था दोपहर को, तुम लोग काम ही नहीं कर रहे. ये लोग धूप में कैसे पढ़ाई करते. दोपहर को मैं आया तो मटेरियल भी नहीं है तो क्यों खोला. सब कुछ आने के बाद खोलने का ना. क्यों खोला. सब आने के बाद ही मटेरियल खोलो और काम खत्म करो ना. ऐसा बच्चा लोग कैसे पढ़ाई करेगा. ये धूप नहीं. तुमको इधर आओ, तुम उधर 10 मिनट बिता के देखो, मुझे बैठ के दिखाओ 10 मिनट मालूम है. फिर और अभी कुछ बच्चों को कुछ हुआ, कोई गिर गया, उन पे आएगा इल्जाम. टीचर लोगों पे आएगा, तुम पे कुछ नहीं आएगा. फिर आज पूरा रात निकालो इधर. मैं कल सुबह वापस आएगा. मेरे को ये छत कंप्लीट चाहिए प्लीज. हाँ. ADI, आई एम वॉरेन आलेमाव स्पीकिंग फ्रॉम बेनावलिम. Your one institute is one school, government primary school. You all have in Sernabati. You all have opened the entire shade roof. No, but it has been more than 2 days now. No, but now what I'm telling you, now what I'm saying to you, madam, this portfolio comes under the Chief Minister of Goa. You will be having to face consequences because I am at the spot right now. Children are studying under the sun. One side there is painting going on, and the entire roof is open. You imagine tomorrow if your child is studying like that, will you like it? No, but telling it is not enough. No, you act. Who is the J? No, then you speak. You put a letter to the Chief Minister. See, PWD excuse I don't want. Education is under you. This is your responsibility. If it is not happening, you should go to the Chief Minister because he is the Education Minister as well. Right now, if I put you on a video call, you will see the children are studying under the sun. How is your heart allowing this? Now this contractor is there. He's from Kolhapur. He's not a Goan, so he'll not understand this. So you please see. I am not going to allow this. Band karo rehko. I am not going to allow this this contractor from Kolhapur to leave this place today. I told him to work the whole night and get this done, this roof. And that painting should be stopped. In the paint smell, the children are studying. This is very bad, this. See, if you come and see,
This is the future of tomorrow. No, see, I have. No, but you see, you're sitting in your office and you're telling me this. It doesn't work. You come till the time this work is not complete. You also put your office in this school. You'll understand then this is not right, no. And you speak, you put a letter to the PWD right now, and get this thing done today. By today, it should be complete. I'm in this class. The paint smell is so bad. The children will catch cold. There are fans fallen down. Material is on the floor. I'm feeling pity even for the teachers. सरकारी कामांचे कॉन्ट्रॅक्टर सरकारी पद्धतीनंच कामं करतात ते गोंयकार आयजवेर पळयत येयल्यात. सरकारी काम 12 महिने थांब ही ओपार सरकारी कॉन्ट्रॅक्टरांनीच जल्माक घातल्या. पूण शिक्षणाच्या मळार भुरग्यांक त्रास करून जेन्ना कांसवाची गतीन आनी तितल्याच घाळपणान कामां जातात तेन्ना वॉरेन आलेमांव सारकिल्ल्यांक हिटमॅन जावचो पडटा. सेर्ना भाटी बाणावलेचे सरकारी मुळावे शाळेचें काम चल्लां. मटेरियल ना म्हणून ते अडखूनय पडला. कॉन्ट्रॅक्टर आपले सोयी प्रमाण काम करता पूण भुरग्यांक त्रास सोयचे पडटात. शाळेची पाखी देंवयल्यात. पेंटिंगाचें काम चल्लां. पांकडे नासलेल्यान भुरगीं जमनीर बसून शिकतात. शिक्षण मंत्री भाशणांतल्यान आश्वासनांचे बंगले उबारता आसलो तरी गोंयचे शिक्षणीक अवतिकायेचेर ह्या निमतान परतून एक फावट उजवाड पडला. म्हाका आमचो पांचान फोन मारलो म्हूण हांव थंय गेल्लो. आमचो पांच हिंगा PO वाड्या पांच तो आनी चोवपाक गेल्या एस्ताद सारखे ब्रेस्ताद जाला इस्कलाचे. रुफींग ना हो कॉन्ट्रॅक्टर भितर भुरगीं शिकताय. पेंटाक काम चालू आहा आनी एक सायडी रुफींग ओळ आहा. ओतांत भुरगीं शिकताय. पेंट चालू काम आहा. फर्निचर ना सारकें. इतले द एंटायर इट्स सो बॅड कंडिशन. एंड आज फ्युचर आमचे गोंयच फ्युचर आमची भुरगीं थिंग शिकताय. आय कॅनॉट ब्लेम द टीचर्स. टिचराक हिंगा केसली you cannot blame them because in fact I'm giving the teachers credit that even in such conditions they are teaching the students. But I've spoken to the contractor. I've told him he is not going to leave this place. आज का तुम इधर छोड़ेगा नहीं तब तक roofing होएगा. And what they should have done is when the material is ready, सगळे ready असतो तेन्ना चालू करप. काम चालू केला मोदे मोठा कॉन्ट्रॅक्टर मोठा मटेरियल ना तेला लागून बंद पडलें काम. आनी चोवपाक गेल्यार आय हॅव स्पोकन टू द AD एंड सगळ्यांक उलयलां. तेमकां खबर आहा. दे ऑल्सो आर अवेर. दे आर ब्लेमिंग द PWD. सो सगळे एकमुखाचे ब्लेम कोताय डिपार्टमेंट. हो डिपार्टमेंट तेजे कोता तो तेजे कोता. हो मोठा मटेरियल नासलें तेका लागून काम बंद उरलें. पूण हिंगा कितें जाता लास्ट लॉस कोणाक? भुरग्यां सफर जाताय न्हू. वता शिकताय भुरगीं. सो हांव मागता आमचे थ्रू दीस चॅनल मातशे CM सराक हांव मागोता. सर, students are studying in a very bad condition. Please, tado top immediately heje ek inquiry kor. See, speak to the Department of Education and जाती तू बेगीन roofing घाले आणि ते फर्निचर म्हणते कांयच ना सर. सेर्नाबाती प्रायमरी गव्हर्नमेंट प्रायमरी स्कूल सेर्नाबाती हिंगा फर्निचर कांयच ना भुरग्याले. एक एक्वागार्ड मशीन देखून सारखे ना उदका. तुम्ही तर थिंग हाटल्या चोयल्या ते उदका परिस्थिती चोय. इट्स व्हेरी बॅड. सो आय एम जस्ट रिक्वेस्टिंग द गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा टू इमिजिएटली finish this work so that children can study. These are the basic amenities, basic things that we have to give for our future generation. कमी उत्पन्न असलेल्या गोंयकारांच्या माथ्यार नव्या मिटरांतल्यान निर्माण जावपी वीज दरवाडीचें वजें दवरूं नाकात. मडगांवच्या JARCच्या पब्लीक हियरिंगात ग्राहकांनी सूर लायलो. गोंयकारांनी नव्या मिटराक विरोध चलयला. ते फाटभुंयेर JARC पब्लीक हियरिंगां घेतात. सद्याक JERC म्हटल्यार जॉयंट इलेक्ट्रिसिटी रेग्युलेटरी कमिशनान विविध सुवातांनी पब्लीक हियरिंगां घेवपाक सुरवात केल्या. मडगांवचे पब्लीक हियरिंगांत चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर स्टीफन फर्नांडीसान सांगलें, स्मार्ट मिटरांक लागून विजेचो प्रत्यक्ष वापर वाडे नासतना वीज ग्राहकांक विजेच्या वापराची रियल टायम म्हायती मेळटली आनी ते चड सक्षम जातले. स्मार्ट मिटरांक लागून विजेची बिलां वाडची नात अशें ताणें सांगलें. आमचे कडेन आदीं सावनच इलेक्ट्रॉनीक मिटर आसात. स्मार्ट मिटर तितलोच वापर सांगतले. चडय ना आनी कमी मिटर रिडींग करचे नात.
the entire capital expenditure, what is being done, is not just passed through, it is being done through a certain mechanism. So depreciation based on the regulation, various percentages for various equipments is there, and that is how over a period it is being recovered. Interest and finance charges and interest on working capital. Certain money is required for a working capital to run the business. So that are the components which have been approved by the regulation, by the commission, by the act. The ROI, return on equity, just because if a distribution company cannot ask any ROI, there are certain caps and certain standards. Interest on consumer security deposit, the money of the consumer, what we have as a deposit, there also interest. The total ARR 2,763.93 crores, and the actual expenses, because now everybody will ask another question, why these expenses increase. This cost, whenever we try to approve it, we approve it 1 year before the actual year. And the power purchase cost, 80% of the power purchase cost remain same when the Honorable Commission approves it. There is the one component which is also approved by the Honorable Commission by way of one formula. तसं पळोवपाक गेल्यार हे जनसुनावणेक लोकांचो उणो प्रतिसाद मेळ्ळो, पूण जे हजर रावले तेंच्यांनी 20 ग्राहकांचे उतफर्के मांडले. खास करून उणें उत्पन्न आसलेल्या लोकांक नवे मिटर आनी नवे मिटरांतल्यान मेळपी वीज शॉक दिवपी जावची न्हय हेची सरकारान दखल घेवची अशें उलोवप्यांनी सांगलें. गोवा सरकाराचो विजेचो इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी हेर राज्यांतल्या इन्फ्रास्ट्रक्चराची तुळा केली. So that works need to be taken throughout the year. You don't need to wait for monsoon and heavy rain and then the line to fall down, you know. And also the uniforms, they should have some kind of reflectors. You know, we don't see that. It's very simple, easy. If you have some kind of reflector on the uniform whenever they are working, it will be visible in the night time, especially when there is a power shutdown or some kind of accidents. So these are very easy fixing things which we can do. The third one is, now I see that there is a lot of hue and cry and there will be about overload. I know you're going to impose the overload charges on the people, consumers. You know, as we all know, even myself or anybody, we always, when we start our home, we always go with the first initial load. And then of course we buy a fridge, we extend the room, we put one AC, we put one washing machine, and we keep on adding up. You should not call it as a cheating, but you should give time for the consumers to explain to village by village, so that it is a smooth transition instead of imposing that overload penalty, and then there will be like a agitation, you know. Basically, these are the common people from the lower level who are low income will always feel, the employee will feel it. So I think this is something we need to give them time. I think it should be taken to the village by village and implement it properly. And it should not be like somebody will come and check one by one, you know, and in a nice way. I think in the villages it will be very nice to implement this. Where you have the fishing village, Tarkali, that Bengurla area, you know, they all have the lines are parallel. You know, we have 3 lines. I'm talking about line and 3 and 2. So whenever that coconut tree falls down, they touch, and then there is a short. And then it's a small thing, but then we end up in half an hour waiting. But if you go to Maharashtra, if you're in the coastal line, all these lines are straight. So even something, and there is a stick in between so that they don't touch. Because Goa frequently we have one coconut tree leaf fall down and then it all just, and they all say, light gap, kotun geli light. But they don't know the situation is not because of the incoming or accident. It is just सत्ताधाऱ्यांक विरोधक नाकात. फोडा आनी झोडा ही भाजपाची नीत. काँग्रेस सोडून भाजपात गेल्लो विश्वजीत राणे आता तेंचीच भाशा उलोवपाक लागला. विधानसभेतले राणेचे उलोवप गोंयच्या युवकांनी पळयलें. राणे ह्या युवकां म्हऱ्यांत कसलो आदर्श दवरतलो हो म्हत्वाचो प्रश्न. हे लोक गोंयाक फुडें व्हरतले काय कितें गोंयकारांनीच चिंतपाचें. काँग्रेस फुडारी विजय भिकेन म्हटला. लोकांचे म्हणून तुम्हीच हा लोकांचे समर्पक, आम्ही ना हांगा लोकांचे हित समर्पक आणि फाटलो इतिहास काढून देऊ. स्पीकर सर, आणि तू काँग्रेसचा जो लीडर होतो, एक मिनिट, काँग्रेस
लिडराचो ऑपोजिशन हा ह्या लोकांनी चड आणि चड कन्वर्जन आपल्या टायमान केल्ले आसा 9.5 कोटी रुपये आणि हे अधिकारा टाउन प्लॅनिंगाचेर विचारपाक हांगा दिव तुका स्टेटमेंट की काँग्रेस पार्टी डिस्ट्रॉयड द स्टेट ऑफ गोवा बाय कन्वर्टिंग द लार्जेस्ट लँड आणि बापरे मुख्यमंत्री असलो त्यांच्या गोष्ट बापयचे मुख्यमंत्री तो सगळ्यांपेक्षा चड एफिशियंट मुख्यमंत्री तो आशिल्लो आणि आम्ही कोणी हाऊसान जर बसल्या त्या लेवलाचेर पावचे ना. कोण आलो एफिशियंट एफिशियंट आलो आता काँग्रेस डिपेंड करता काँग्रेसीक गाडी पडता काँग्रेसीक अरे तुम्ही काँग्रेसीक आशिल्लो तुम्ही बीजेपीचे सरकार आशिल्लो ते खुर्ची सोड्यान हांगा बरें जातले आमचे सगळ्यांचे. सर पयलीं सद्या एक मिनिट जो बाब जो तो उलयता काँग्रेसीचेर पयले सुवातेर 10,000 थिंग आहाय जो काँग्रेसी केलो तेकाय एक्झाम्पल जो युआर पॉइंटिंग फिंगर दिगंबर कामत अरे दिगंबर कामाचे नाव घेऊ नका दिगंबर कामाचे नाव घेऊ नका कोण केले एका बी तुवें लिडर मानूंक जाय तो आमचो तेन्ना लिडर आशिल्लो विसरलो अशें मागीर कशें तूं आयला कसो वयल्यान येवंक ना तुज्या फाटल्या इतिहास काडून पळय कितें आहा ते इलेक्शनान आयलो कसो हे इलेक्शनान येवपाचे पयलीं तो इतिहास काडपाक पळय इतिहास दोन लायन हांगा दाखोवपाक इतिहासान उरना जे आज गोंय चल्ला स्पेसिफिक कितें म्हाका काय कळना तू कितें विचारूंक सोदता ते आणि ऑर्डिनरी की बाबा काँग्रेस पार्टी आणि हेच वचून ते स्टेजीर बसता आणि गोंयांत राखूंक जाय म्हणून अरे गोंयची वाट लायली शॉर्ट पॅन्टाचे वाट लायले हे काँग्रेस पार्टी वाट आणि तू त्या काँग्रेस पार्टीचो लिडर 3 आमदार उरल्या बाकी आयले ह्या सायडीक तुझे काँग्रेस पार्टीचे फुडले फावट इलेक्शनात तू एकटो केले बाकी सगळे वयता करा. विश्वजीत राणेन फाटल्या विधानसभा अधिवेशनात भ्रष्टाचाराच्या मुद्द्यावेल्यान विशिष्ट अंगविक्षेप करत युरी आलेमावाचेर चढाय केली. त्यावेळार युरी कमी पडलो वा वगी पडलो. कांय एक्टिविस्टांनी व्हिडिओ रील करून काँग्रेसीचे चुप्पीचेर प्रश्न निर्माण केले. त्या उपरांत पयले खेपे काँग्रेस फुडारी विजय भिकेन विश्वजीत राणेचेर भाष्य केलां. तो म्हणटा काँग्रेस सोडून जे भाजपात गेल्यात तेंच्यांनी भाजपाचे संस्कार घेतल्यात. भाजपावाल्यांनी फुटाफुटीचे राजकारण मंदिरांतय व्हेलां. हे फुडारी नवे पिळगेचे आदर्श जातले काय कितें असो प्रश्न विजय भिकेन विचारला. जे रुलींग पार्टी आसा तांकां अशें दिसता की आमकां आमच्या फुडें कोण ना आमकां ऑपोजिशन नाका आनी त्या तरेन जी भाशा चलता जी जी हो विश्वजीत राणेन केल्या आनी बाकीचे जे करतात तांकां म्हाका दिसता तांकां पळोवन हे यूथ पिरीड जातले काय कितें आनी अशे लिडर आमकां ह्या गोंयच्या सर्व करपाक अशें जाय काय कितें जशें विश्वजीत राणे आनी ताका हो प्रमोद सावंत डॉक्टर प्रमोद सावंत जो चीफ मिनिस्टर आहा जो हेड थंयसर आहा तो हाका साथ दिता काय कितें कारण ही जी एरोगन्स ही जी वृत्ती आहा पळय ती विश्वजिताची वृत्ती ही आमी खंयसर हॉस्पिटलांत पळयल्या बाकीच्या हितून पळयल्या अशें म्हणजे एरोगन्स करपाक तूं कितें करता हे जे लिडर्स जे काँग्रेस वचून थंय गेल्ले बरे शिकून बरे लिडर जावन गोंयांनी ताका काँग्रेसा खातीर काँग्रेसच्या आयडियोलॉजी खातीर तांकां निवडून दिल्ले ते थंय गेले कारणा खातीर आनी ते हे शिकतात आनी अशा तरेन तुमी गोंयाक फुडें व्हरतले काय कितें हे लोकांनी चिंतपाची गरज आसा. ही जी संघटना जो दामू नायक आनी तेची बीजेपी उलयता ही संघटना येता फक्त पॉलिटिकल पार्टी आनी बाकीच्या हितून उरूंक ना लिडरांच्या भितून उरूंक ना ही संघटना देवळांनी गेल्ली आसा. आयज आमी पळयता की देवळान सुद्धा जे महाजन आहा तेंच्या कडेन तेंच्यांनी फूट घातलेली आहा तुमी काडून पळया. मुंगेश्वर देवळा कडेन तेंच्यांनी फर्स्ट टायम जात्राच्या हेचेर तेंच्यांनी 2 भाग केले कळ्ळें. बाकीच्या देवळांनी महाजनाची पळय पयलीं अशे झगडे महाजनाचे जावं हेचे जायनासले देवळांनी. पत्रकारांनी विजय भेकेचेर प्रश्नांचो शिंवर केलो. संदर्भ आसलो काँग्रेसींतले फुडारी फुटून बीजेपीत वचपाचो. ह्या प्रश्ना संदर्भात विजय भेके नॉस्टॅल्जिक जालो. तेणे वेळावेळावयलो भाजपान आपलो छुपा अजेंडा कसो वापरलो तें सांगलें. फुडारी सोडून गेले तरी कार्यकर्ते तेंच्या बरोबर गेले नात. मतदारय आसात थंयच आसात. त्यांच्या आदारानच काँग्रेस तिगून रावल्या अशें विजय भिकेन सांगलें. आता 2022 निवडून गेले हे 10 MLA कित्याक घेतले तेंच्यांनी
तेंच्यार तुम्ही करप्शन दिगंबर कामत त्याच्यार व्हडलें करप्शन आसलें न्हू ताका घेवन आज मिनिस्टर केलो तुमी तांकां तो प्रश्न विचारा न्हू आमी करूं ना आमी तांकां वच म्हणून सांगू ना आमी रेजर्वेशन खंय घेवंक ना आमच्या वयल्यान लिडरांनी केसी घातलेल्या मायकल लोबो जो म्हणटालो आपूण पयलीं पासून काँग्रेस म्हणून तुजी खंय गेली आयडियोलॉजी आतां हे अशे जे स्पायस तयार केल्ले आसतात मायकल लोबो म्हणा जयेश साळगांवकर म्हणा दिगंबर कामत हे सगळे विश्वजीत बी हे सगळे स्पाय करून सोडतात थंय तुम्हीच घेतलो तो मायकल लोबो घेतलो काँग्रेसीन न्हू काँग्रेसीन सगळ्यांक साथ दिवन घेतात आतां ते जर डिफेक्टर जाता ते जर चोरीपणा करता ताका तूं आनी हांव आडोवंक शकना न्हू तेंच्यांनी लोकांनी तांकां काँग्रेस म्हणून निवडून दिलो सो दे हॅव टू रिजायन आनी गो तेन्ना आमी मानता न्हू लोकांचे मॅन्डेट आमचे काँग्रेस सोडून दी लोकांचे मॅन्डेट कित्याक लोकांनी मॅन्डेट दिले न्हू तेचे मायकल लोबोचे स्टेटमेंटूच पळयना तेन्ना आपूण काँग्रेस आनी सोडचो ना म्हणून लागलो सांगतालो जॉयन जालो म्हणजे तेंची छुपा अजेंडा कशें आसता तेची तुमकां जाय सो आतांय स्पाया म्हणटा तुमच्या पार्टीन दामू नायकानूच सांगला न्हू आमी सरकारचो घटक न्हू आमी संघटना चलयता सरकार चलयना म्हणटा तुम्ही म्हटले न्हू मायकल लोबो बी सगळे स्पाय करून तुमचे पार्टीन सोडलेले बीजेपी हय अजुनूय पार्टीन आसा स्पाय काय म्हणटा काय आमच्या पार्टेन ना तेंच्या पार्टेन ना आमच्या पार्टेन ना आमचे कितें आसून आमचो व्हडलो समुद्र कोण येता बुडकी डुकी मात आमची जी आयडियोलॉजी आमचे जे कार्यकर्ते आहा पळय ते थंयसरूच आसात कोण खंयचो ब्लॉक प्रेसिडेंट गेला सांगा तुमी हे 10 जाण गेल्या कितले ब्लॉक प्रेसिडेंट कितले कार्यकर्ते घेवन गेले ते सांगा तुमी कार्यकर्ते थंयसरूच आहा कार्यकर्ते बळाचेरूच आमी पार्टी आमची चालू आहा 26 जानेवारी 15 ऑगस्ट आणि 19 डिसेंबराक फ्लॅग हॉस्टिंगाक दांडी मारपांचेर मडगांव पालिका कारवाय करपाची चिंत्ता फ्लॅग हॉस्टिंगाक भोवतेक स्टाफ दांडी मारता हे नदरेक येतकूच पालिकेन हे बाबतींत गंभीर रावपाचें चिंतलां पालिकेचे बसकेंत हो विचार नवो मांडलो नवो गार्बेज प्लांट एक्टिवेट करपाचेर नगराध्यक्ष उलयलो म्युनिसिपल काउन्सिल स्टाफ आणि जे कोण डेलिगेशन आसात ऑफिसर आसात विथ ड्रेस तांकां युनिफॉर्म आसा फॉर एग्जांपल सॅनिटरी इन्स्पेक्टर मार्केट इन्स्पेक्टर आणि कंपल्सरी विथ युनिफॉर्म सगळे लिस्ट आसा टोटल लिस्ट आसा टू लिस्ट एमी कडेन घे ना मडगांव पालिकेचे आमसभेत घेतलेले ठराव आणि संभाव्य कारवायांचेर नगराध्यक्षान उजवाड घातलो नवे गाड्यांचो विशय चर्चेक येयलो गार्बेजीच्या एव्हरग्रीन विशयाचेर हेवू बसकेंत डिस्कशन जालें एक नवो प्लांट प्रायोगीक तत्वाचेर चालू करपाक पळयतात म्हयन्या भितर तो चालू जावं येता सद्याक पालिका रातच्या वेळार भोवन कोयर वडोवप्यांचेर नदर दवरता हो ड्रायव्ह फुडें चालूच उरतलो लोकांनी कोयर मेळत थंय वडेनासतना पालिकेची स्वाधीन करचो असो उलो परतून एक फावट नगराध्यक्षान मारलो एक आमी इश्यू घेतिल्लो म्हणटा मेन सारको फ्लॅग हॉस्टिंगाचो सो गेल्ले 3.5 वर्सांक म्हजे नदरेक आयलें की खुबशे स्टाफ हांव कोणाक क्रिटिसम अशें करपाचें कोणाचें ब्लेम करप म्हणटा की म्हजें एक हें आसा की 26 जानेवारी 15 ऑगस्ट आनी 19 डिसेंबर हे वर्साक 3 फ्लॅग हॉस्टिंग जातात आख्खे हिंदुस्तान भर जाता आनीक हाजेर पळयलें जाल्यार सगळे लोक लाल किल्ल्याचेर पळय प्रधानमंत्री जेन्ना फ्लॅग हॉस्टिंग करता तेन्ना आमची हिंदुस्तानाचेच न्ही आख्खे जगाचे डेलिगेट्स ते फ्लॅग हॉस्टिंगाक येतात आनी कांय प्रमाणात आमचे थोडे स्टाफ एबसेंट रावता फ्लॅग हॉस्टिंगाक तो हांवें एक इश्यू आयज कावन्सिला मुखार दवरलो की कोणाक हॅरेसमेंट करपाचो ना हाजो हो हेतू ना की एटलिस्ट फ्लॅग हॉस्टिंगाच्या दिसा तरी सगळे स्टाफांनी प्रेजेंट रावपाक जाय आतां सांखळे म्युनिसिपालिटीन आनी 2 म्युनिसिपालिटींक एक सामकें डिसिजन घेतल्या थंय अमकेच आमकां प्रेजेंट जाल्यार आमकां अमकें हें आसा फायन आसा अमकें दिसता ती लीव घालपाची अशें कितें तरी सिस्टम तांणी केल्या सो हांव डिसायड करता आनी 1-2 दिसां भितर कितें तरी वर्कआवट करता सांगता कित्याक मग हांव सदांच केन्ना मनीस बरो ना आता दुसरे कडेन फ्लॅग हॉस्टिंग वता हें हांव समजूं शकता पूण हें नासतना रावप कित्याक आमचो कितलोसो स्टाफ आहा 150 200 250 स्टाफ आहा तातूंतले थोडे 50-60 जाण कोण तरी फ्लॅग हॉस्टिंग येता बाकी एबसेंट रावता
ना कितें एक्शन घेवपाचें वर्कआउट करता. एक तांकां बाबा तांची समज पर्टिक्युलर दामोदर शिरोडकर एक समज एक फॉर एक्झाम्पल स्टाफ एक फ्लॅग हॉस्टिंगाक येना, तो बरो ना, ताणें मेडिकल सर्टिफिकेट कितें आमकां सर्टिफिकेट दिवपाची, कितें आसा आवट ऑफ स्टेट लिव्हीर आसा जाल्यार तें दिवपाचें. आनी समज आसून येना आनी तो कांय दिना जाल्यार सम एक्शन ताका कितें नाल्यार ताका 2 दीस एबसेंट घालपाचो, 3 दीस एबसेंट घालपाचो. कितें ते आमी क्रायटेरिया डिस्कस करची. त्या बद्दल प्रेम सगळे तोंडान उलयतात. फिजिकली तुमी करून दाखोवपा जाय न्ही. हांव म्हजो स्टाफ वायट अशें म्हणना, हांवें स्टाफाचे भरपूर म्हज्या 3.5 वर्साच्या टेन्युअरा भितर भरपूर कितें केलां स्टाफा ते केलां. हांव 10% प्रेजन्स आसपा जाय, 99.9% पसून न्ही 100% प्रेजंट आसपा जाय स्टाफ. आतां कोण बरो ना हें हांव समजूं शकता. ताका आमी आतां समज बरो ना, फॉर एक्झाम्पल तुवेंकर बरो ना, हांव तुवेंकराक ना तूं बेडियूल उठ आनी न्हेसान यो हें हांव तुका सांगूंक शकना. दॅट कॅन बी अंडरस्टूड. गार्बेज डंपींग सनसोडा आमचो सगळो नियो लागला. नवो गॅसिफिकेशन प्लांट आमचो ऑलमोस्ट आमचो रेडी जाल्ले कडेन आसा. म्हाका दिसता मोस्ट बहुधा एक 15 फुडले एक म्हयन्या भितर आमी तो चालू करपाचो पयलीं आमी हांव सगळ्या प्रेसाकय इनवायट करतलो. कारण जेन्ना आमी टेस्टींग करतात हांव तांकां म्हणल्यार टेस्टींग करून एक 15 दीस 20 दीस एटलीस्ट 10 दीस तरी पळोवया. गॅसिफिकेशन प्लांट टेस्ट करून कंटिन्युअस 10 दीस पळोवया. कित्याक मागीर एक टेस्ट केलो मागीर बंद पडलो आमचेरच क्रिटिसिजम येता. कंटिन्युअस 10 दीस तरी ट्रायल करून पळोवया. सगळी ब्लॅक मिक्स गार्बेज तातूंत वतली आनी ती डिस्पोजल. नगरपालिकेचो अकाउंट पळोवपी, ट्रेड लायसन्स दिवपी, बर्थ सर्टिफिकेटी दिवपी अशा स्टाफांक वेंचणुका वेळार इलेक्शन ड्युटीक व्हरतात. त्या वेळार पालिकेंत कामां घेवन येवपी लोकांक बहुत त्रास जातात. हे बाबतींत एक तर स्टाफाक व्हरचें न्हू वा व्हेलेच जाल्यार ऑफिशियली तेंची ड्युटी कितें आसतली तें पालिकेक कळीत करचें अशें उपजिल्लोधिकारी आनी वेंचणूक आयोगाक चीट बरोवन सांगतले अशें मडगांवच्या नगराध्यक्षान सांगलें. खास करून BLOंक उखलपाचे परंपरेचेर नगराध्यक्षान चिंता उक्तायली. काही स्टाफ BLO म्हणून ड्युटी करता. BLO म्हणून ड्युटी वतात. कायद्यान BLO म्हणून ड्युटी कितें सकाळचो आदेश ताणें BLO काम सांगचें आदेश आसा तांणी काम करपाक जाय. थोडे स्टाफ आमचे आसा ते BLOच्या नांवान दीसभर कामां केना. हांव आतां हांवें डिस्कस केलां, परतें हांवें 2 फावटी कळयलां, परतें हांव सोमाराक चीफ ऑफिसराक सांगता, नाल्यार हांव पर्सनली लेटर बरयतलो, इलेक्शन कमिशनाक बरयतलो, कलेक्टराकूय बरयता लेटर. तुमी BLO जे तुमचे BLO जे स्टाफ म्हणजे ड्युटी व्हरतात बरें आसा. समजूत आमचे तुमी मेजर म्युन्सिपालिटीचो स्टाफ व्हरतात. जो आमचो ट्रेड लायसन पळयता ताका व्हरतात. जे आमचे एकाउंटाचे एकाउंटा मेन आसा ताका तुमी व्हरतात. जे आमचे ट्रान्सफराचें काम करता ताका तुमी व्हरतात. पूण BLOचे स्टाफ व्हरता बरें आसा, आय कॅन अंडरस्टँड. पूण तेंगे ड्युटी कितें आनी आमकां तुमी ऑफिशियली कळोवचें म्युन्सिपालिटी. त्यामुळे BLO फ्रायडे ड्युटी वतात, 11 साडे 11 म्हणून म्युन्सिपालिटी परते काम करतात. आय एप्रिशिएट टू स्टाफ. तुमी घेवची ना. I will take strict action from Monday onward. Those staff is doing mischief to the municipality. कित्याक आमी तांकां पगार फारीक करता. आतां म्हाका एज अ चेअरपर्सन 3.5 वर्स जालीं. हांव 1 म्हयन्याचे 1 दीस सॅलरी एक शुक्रारा सॅलरी जावपा आशिल्ली ती शुक्रारा काय ना शेनवारा सोडून सोमारा जालें जावं ये तो 1 दीस जालें जावं ये. पूण म्हजी 3.5 वर्साच्या टेन्युअराक हांवें 1 दीस स्टाफाची सॅलरी डिले केला. एज अ BLO तुमी स्टाफ व्हरता ताजें काम करपाचें खंयच्या टायमार तांणी काम करचें खंयच्या टायमार सुट्टा आमकां पयलीं ऑफिशियली कळ्ळी. कलेक्टर खरें म्हणल्यार म्युन्सिपालिटीचे स्टाफ ताणें मागप जाय. म्युन्सिपालिटीची एसेन्शियल सर्वीस बॉडी मारगांव म्युन्सिपालिटी सगळे म्युन्सिपालिटी जे आसता पळय एसेन्शियल कम्युनिटीज काम करपाची. हांगा दीसभर लोक कामाक येतात. ट्रान्सफर जावं ये, ट्रेड जावं ये, बर्थ जावं ये, बर्थ करचें अशें ट्रान्सफर जाता. आनी तोच मेन आमचो पयलीं स्टाफ शॉर्टेज आसा कळ्ळें. तोच तर आमचो स्टाफ मेजर स्टाफ थंय इलेक्शन ड्युटी वयला. इलेक्शन ड्युटी जाता 1.5 म्हयनो 2 म्हयने ड्युटी वता. कवळ्या एका घराक उजो लागून घराचो लासून गोबर जालो. घरांत रावताली आवय आनी पुताक उलोवप लागिल्ल्यान ती जखमी जाल्यात. दोगांयकूय गोमेकत एडमीट केल्यात. दुसरो पूत साल्वार जालो. शेजाऱ्यांनी आनी उजो पालोवपी दळान उजो आटोवपाक धाडलो. घालशिरे कवळेची ही घडणूक. शेजाऱ्यांनी सांगलें ह्या घरात 2 पुतांक घेवन तेंची आवय रावताली. पूत विशेष क्षमतेचे आशिल्ल्यान घरात सगळे कडेन आडमेळी आनी कोयर पातळिल्लो. दोगां मदल्या कोणाची तरी नजर चुकीन उजो लागला आसूं येता असो अदमास शेजाऱ्यांनी उक्तायला. हांगा ती एक आवय आनी 2 भुरगे ती दोगांय रावतात. तेंचे कितें आसता ते सगळे कचरो कितें आसा ते सगळे घरांत भरून दवरलेले आसताले. तांकां आनी कोण नातिगां आसा ती
तेजे सकाळीच्यो असो उजो सकाळी 10 साडे 10 सुमार हांगा उजो पेटलो कोणाक कांय खबरूच ना. जेन्ना उजो मोठो जालो तेन्ना तो भुरगो धाकटो आसा तो भायर येयलो, ताका खबर उजो पेटलो म्हणून ताका कळ्ळो, तो भायर येयलो. तितली बुद्धी ना ताका. आनी मागीर व्हडलो चेडो येवन तेणें ताका आवय उखलून भायर हाडली. मागीर सगळे लोक जमलो पळय जाल्यार तेन्ना उजो बंद करपाची परिस्थिती नाशिल्ली. सगळे भायल्याच्यान पेटोवन सगळे भोवती घराचो उजो जालो. मागीर 2 फायर ब्रिगेड म्हणून आनी एक अर्दवर सुमार गेले, तो म्हणल्यार सगळें पेटोवन गेले. मागीर 2 फायर ब्रिगेड हाडून तेन्ना तो उजो पालयलो, तरी तो उजो पालवनाशिल्लो. अजून सुद्दां थंय धुंगत आसा. तेंचे कपडो पयशे कितें आसा ते सगळें तेंचे तें जळोवन गेले भितर. तिका मातशें न्हिदलेले कडेन लागले आनी फाटीक मातशें तिचे लागले आनी तिका कितली जाणां आसली घरान? 2 आशिल्ली भितर. व्हडलो आशिल्लो तो चेडो भायर आशिल्लो. तेणें मागीर वचून ती उखलून आवयक भायर काडली तिका. कोणाक पयलीं कांय खबरूच ना उजो पेटलो तो. म्हणजे भितर कांयच सांगेलें तें सगळें पॅक कर हें आनी कांयच कळना. जेन्ना उजो मोठो जालो तेन्ना लोकांक सगळें कळ्ळें. तेन्ना सगळे लोक जमोन पयलीं थोडें उदक मारलें सगळ्यांनी, तरी ते आटोवपाचें न्ही. मागीर फायर ब्रिगेड मागीर तो उजो पालवला. सगळे गेलेले सगळे गेले, कांयच ना. तांकां आतां कितें कळना. आतां तांकां कशें कितें हेल्प करून सुद्दां म्हणल्यार तांकां ते रांदून जेवपाची सुद्दां तेंची परिस्थिती ना. दोगूय भुरगे आसा जेवण भायलें हाडून दिता. आतां तांकां सर आमचो दवडेकार सरा कडल्यान तांकां ते म्हयन्याक कितें कोणा पे करून तांकां जेवण दिता. दनपारचे रातचे दिताले. पूण ताका रांदून बी कांय ना. रांदून आवयच्यान कांय जायना. आतां जायनाशिल्लें न्हू. आतां जायनासलें तिचे कडेन. ती पयलीं देवळा कडेन अशी वयताली काम. भटांगेर ते मातशें कितें तेंचें काम करून तें जेवण दिता आनी हांव दिता सगळें कितें दिताली. कोणी दिताली हें करताली. खूब अशी मस्ती बी हांगा करताली. पूण आतां मातशें बरें आसा. करता मस्ती केन्ना केन्ना करताय ते. कोणाक गाळी मारत ते कांय कळना तेंकां तसलें. मागीर ते चेड्यान तिका अशी भायर काडटा आसतना तेका चेड्याक लागली आसतलें हातीक. आमी अशी फाटल्यान उरली न्हू आमच्या फाटल्यान पळोवपा येवपा आमकां फुडल्यान येवपा मेळना जाली. आतां ताका बांबोळी ती आतां तो आयडी ती बांबोळी आसा एकटो आनी एकटो भुरगो बांबोळी ताका वेलो दिसता. म्हापसा बाजारांतल्या विक्रेत्यांक म्हापसा पालिकेचो सुपरवायझर पिट्टा असो आरोप म्हापशेचो एक्टिव्हिस्ट संजय बर्डेन केला. त्याच्या विरोधात लोकांच्यो वाटत्यो कागाळी आसात अशें बर्डेन सांगलें. म्हापसा पालिकेचो सुपरवायझर बाजारकारांक पिट्टा अश्यो कागाळी आसात. संजय बर्डेन मिडियाक तेचे प्रताप सांगतना सांगलें पालिका अधिकारी तेचेर कारवाय करिनात. आयकात संजय बर्डे. आमी म्हापसा नगरपालिका जी आसा भितर जे वर्कर म्हणून आहा खूब जाण आमी स्पेशली कोणाचे रागार ना. म्युनिसिपालिटीन पिवन आसा आमचे ताका आमी मॅसेंजर म्हणटा. थोडे वर्कर जे आसा न्ही ते वर्करूच आसा. आमी सुद्दां एक बारीकशे मनीस वर्कर हांव सुद्दां वर्करूच. हांव कोणाक स्पेशली असो टार्गेट करिना. पूण तो मिस्टर आरिफ मालदार म्हणून एक वर्कर म्हणून आसा. ताका म्युनिसिपालिटीन एक स्पेशल एक लेटर दिल्लें आहा की तूं वर्कर म्हणून तो बाजारान वयता आनी सुपरवायझर म्हणून आपूण लोकांक सगळ्यांक सांगता आनी तो लोकांची बकेटां बी आसता दादागिरी करता आनी तांकां धांवडून घालता आनी तूं हांगा बसतलो जाल्यार अमकें आमकां आपणाक दिवचें पडटलें. आयज जर तेजी परिस्थिती पळयत जाल्यार आरिफाची तेजें घर कितें तेजो फ्लॅट कितें आनी ताका पगार कितलो आनी ताका येणारो जो इन्कम जो आसा आनी तेजो बंगलो कसो आहा तो घर खंय बांदता तेजेर आमकां विचार करचो पडटलो. कित्याक लागून ताका आशिर्वाद कोणाचो आसा हें आमकां समजून काडचें पडटलें. कित्याक लागून एक सादो वर्कर जर येवन आपूण सुपरवायझर म्हणून सांगता आनी लोकांक जर म्हापशेकारांक जर त्रास करता आनी आमकां जर बाजार मंडळी आमकां सांगता तो त्रास करता जाल्यार ताका चीफ ऑफिसर थंयसून कित्याक रेस्टिगेट करिना. तेजो पोस्टाक आसा न्हू. सुपरवायझर जो आहा तो सुपरवायझरूच आसपाक जाय. इन्स्पेक्टर जे आहा न्हू तांकां कांयच ना. इन्स्पेक्टर आमचे म्युनिसिपालिटीचे आहा न्हू बरें काम करताले ते इन्स्पेक्टराक काडला आनी कोणशांक मारला हेंच्यांनी आनी तो सुपरवायझर आपूण दादागिरी करता. पूण ताका लागून ते कामाचेर इन्स्पेक्टराच्या पोस्टाक पावपाक पयलीं सुपरवायझर जावचो पडटा आनी सुपरवायझरान ते आपूण वर्कर जो आसा तो मागीर सुपरवायझर जाता. पूण सुपरवायझराचो पोस्ट तेजे कडेन नासल्या कारणान तो बाजारांत तो लोकांक असंख्य त्रास करता. म्हणून आमी मुद्दम हो आयज प्रेस एड्रेस केल्लो. म्हापसा नगरपालिकेन जो पेमेंट सगळ्या नगरपालिकेन अख्खे गोंयभरांत नगरपालिका आहा पळय तेंच्यांनी जो लेबर टेम्पररी बेजीस लेबर आहा पळय कामगार म्युनिसिपालिटीन काम करपी आसूं भितर ऑफिसान कचरो काडटा पळय तेंचो सगळ्या नगरपालिकेन पेमेंट दिला. फक्त एकूच नगरपालिका आहा म्हापसा पळय ती आयज फाल्यां आपालिपाचो खेळ खेळटात ती तेंच्या कडेन. हे कित्याक लागून घाली ना हें आमकां खबर ना. त्या दिसा आमी डेप्युटी एडमिनिस्ट्रेटराक मेळ्ळे ताका विचारलें सर म्हटलें असो पेमेंट म्हटलें 6 म्हयन्याचो वाडयलो जो पेमेंट आहा टेम्पररी जे लेबर आहा पळय तेंचो एकूच नगरपालिका म्हापसा ही अजून मेरेन घाली ना. कित्याक लागून काय विचारलें
तेणीच मागीर ती प्रभुदेसाय कोण मॅडम आहा तिका फोन मारलो आनी तिका विचारलें पेमेंट कित्याक लागून तेंचो घालूंक ना. ती सांगूंक लागली अजून ऑर्डर काडूंक ना, हे काडूंक ना, ते काडूंक ना, आनी खंयचो फंक्शन येता तेन्ना घालता म्हणटा ती. म्हटल्यार मुर्ता ताका खंयचो फंक्शन येता तेन्ना घालता. सगळ्या नगरपालिकेन घातली, म्हापसा एकूच नगरपालिका ते कित्याक लागून घालनात ते. आनी तशें ते विनया कडेन गेले आमी. विनय कितें सांगता तो अगरवाडेकर, तो म्हणटा आपूण लेटर काडला, सीओच्या टेबलार आसा आनी एडमिनिस्ट्रेटर सांगता तिका फोन मारून फळदेसाय मॅडमी, जाल्यार ती म्हणटा अजून ऑर्डर काडना. म्हटल्यार कोण खरो उलयता कोण फटींग उलयता तेच कळना अजून मेरेन. ते कित्याक लागून म्हापसा नगरपालिका कितें तरी घेवपाचो बी प्रयत्न करता तो पेमेंट उरला तो घालात न्हू. ते लेबर काम करता म्हणून नगरपालिका चलता. चीफ ऑफिसर जावं, नगर अध्यक्ष जावं, कावन्सिलर जावं, हे गटरान देऊन कामां करतले. गाडी जर म्युन्सिपाल्टीची वचत जाल्यार वास येत जाल्यार हे सायडीक रावता. ते लेबर काम करतात म्हणून ती नगरपालिका उरता. अरे तेंचे हक्काचे पयशे मरे, ते हक्काचे पयशे मागतात. तुमच्याकडे भीक मागनात ते घालात कित्याक लागून दवरतात तुमी. कितके दीस जाले आयज घालता, फाल्यां घालता, आयज घालता. आनी तो विनय अगरवाडेकर आहा पळय तो सगळी नाटकां थंय चलयता. तो थंयसर आमी RTI डॉक्युमेंट मागले. तो म्हणटा एओ येवंक ना म्हणटा तो. आनी सांगता कितें एओच्या सायनीक उरला. एओचे जर प्रेझेंटीक पयशे जाल्यार तो एओ कंटिन्यूस आहा थंय. म्हटल्यार हो आयज फाल्यां करता. कितें म्हटल्यार हेंचे कितें तरी काळे बरें आसले न्हू कावन्सिलराचे, तो वाचपाचो प्रयत्न करता, तांकां हँडल तो करता अशें तरी आमकां दिसता. म्हापशा बोडगेश्वर देवळा कडेन अंडरआर्म क्रिकेट मॅच सुरू जाल्या. म्हापशेचे सातेरी बॉयज स्पोर्ट्स अँड कल्चरल असोसिएशन ही मॅच खेळटा. आयतारा ही मॅच सोंपतली. सातेरी बॉयज स्पोर्ट्स क्लबान म्हापशा बोडगेश्वर देवळाकडेन घडोवन हाडलेल्या मॅचीच्या उक्तावणाक पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, म्हापशेचो आमदार जोशुआ हजर आसलो. ह्या निमतान म्हापशेचे रिपोर्टर आनी पत्रकारांचो मानेस्त हस्तुकी भोवमान केलो. कॉन्स्टिट्युएन्सी वायज सेपरेट करया आनी लीग मॅची ज्यो आसा ऑक्शनाच्यो त्योय मेळोन बऱ्यांतलो बरो टोर्नामेंट करपाचो प्रयत्न करया. आनी आयज हो यशस्वी जावपाच्या उद्घाटन सुवाळ्याक आमी आसात. आमी टोर्नामेंट जो करतात तो फक्त लोकांच्या दारार जेन्ना डोनेशनाक वयता, कारण डोनेशन ना जाल्यार म्हाका दिसता फुडले हे काय यशस्वी जायना हो मेन भाग आसता. आनी बरो प्रतिसाद आमकां मेळटा. ह्या स्पर्धे खातीर ह्या स्पोर्ट्स इव्हेंटा वयसून आमी कल्चरल इव्हेंट करतात. मागीर कोणाक मदत जाय जाल्यार आमी तांकां मदत करपाचो प्रयत्न करता. असो हो आमचो क्लब जो फक्त स्पोर्ट्स पुरती न्हू तर कल्चरा पुरती आसात. आनी ते खातीर माचेर बसलेले मानेस जे आसात तशें म्हणटात की कळे पाकळेंतल्यान फूल तयार जाता म्हणजे म्हाका दिसता. आनी फुलाचो सुगंध जो आसा तो लोकां पर्यंत पावोवपाचो सातेरी बॉयज हो प्रयत्न करता. And the last 3 years we've been doing this at this platform, at this level, with live streaming, with special guests, with special players, and making sure that Sotlejas and sports lovers, they get a platform to play underarm. It feels like a big league. They get an opportunity to shine. जे sports lovers जे आसा न्हू बरी गर्दी जातली as time goes by. But nonetheless, सगळ्यांचे हांव स्वागत करता. Each and every team, Kedekar Warriors, TT Warriors, Sai Vignesh, Santoshi Cricketers, Team Sunil, Joshua SS Boys, Ram Sena, Siddhi Warriors. I would like to wish all of you all the very best. Thank you for participating and best of luck to everybody. कुर्टी फोंडाचे श्री साखळो कोट्टा देवचार देवस्थान अंदू 20व्या वर्सात पावल दवरता. देवस्थान समितीन 20वो वर्धापन दीस व्हडा दबाज्यान मनोवपाचें थारायलां. ह्या निमतान आयतारा 8 तारखेक देवळांत धार्मीक, आध्यात्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी घडोवन हाडटले. आयतारा 8 फेब्रुवारीक कुर्टी फोंडेचे श्री साखळ्यो कोटा देवचार देवस्थानाचो 20वो वर्धापन दीस मनयतात. आयतारा सकाळीं 10 वरांचेर पुजा विधी, महापुजा, आरत आनी तीर्थप्रसाद जातलो. सांजे 5 ते 7 वरां मजगती थळावे कलाकार भजन करतले आनी राती 8 वरांचेर झरेबांबर दोडामार्गचे कलाकार दशावतारी नाट्यप्रयोग करतले. भाविक आनी रसिकांनी व्हडा संख्येन हजर रावन कार्यावळींचो लाव घेवचो असो उलो देवस्थान समितीन मारला. ह्या फावटी आमी एक प्रोग्राम करपाक ठरला दर वर्सा प्रमाणे आनी हो आमचो 20वो प्रोग्राम. आनी हे आमची कमिटी बसल्या ती तितून अजून कमी आसात कमिटीचे. प्रत्येक आपल्या पर्यंत काम करतात.
हे 20 वर्सां पयलीं कितें जालें, एक कितें एक्सिडेंट घडलो आनी देवान म्हाज्या हितून येवन सांगलें की ते आपल्याक वत आनी सावळे करून जाय म्हणून. आनी त्या योगान आमी तेन्ना तें 20 वर्सां पयलीं बांदलें, 20 वर्सां पयलीं. आनी कोणा कडल्यान कांय घेवना पयशे बिशे, हे हांवें म्हाज्या हितून केलें आनी म्हाज्या फॅमिलीच्या थ्रू. मागीर ते प्रोग्राम जशे जाता तशे प्रोग्राम वाडत गेले. मागीर जी जागा सायडीक आसा ती राजेश बेरेकाराची. मागीर जेन्ना प्रोग्राम वाडपाक लागले, जेन्ना आमकां जागेची गरज पडली तेन्ना आमी तेजे कडेन गेले की जागा जी आसा ती आमकां थोडी दी म्हणून. आनी थंय खूब जाणांनी सांगलें ताका दी म्हणून. आनी ताणें ती आमकां 100 मिटर जागा दिल्या. तितून आमी ते आयज थंय पॅड बी पळय तुमकां दिसता ते बांदपाक मेळ्ळें. आनी सायडीक आमच्या ती उरल्या जागा आतां. आनी ही आमकां राजेश बेरेकारान दिल्ली, देवाच्या नांवान दिल्या, साखळ्यो कडाचो प्रसंग ह्या नांवान दिल्या. आनी तशीच आमी घेतले ती. मागीर ताच्या मोबदला म्हणून आमी ताका 2 लाख दिवपाक गेल्ले, पूण ते पयशे घेतले न्ही ताणें सांगलें तुमी जेन्ना देवूळ बांदता बाली तेन्ना ते पयशे थंय वापरा म्हणून. तेणें आनी घेवना, तेणें ती आपले पर्यंत दिली. इतो व्हडलो प्रोग्राम जावपाक कारण कितें जाल्यार तो एक देवचार जो आसा हो जागृत आसा. साखळ्यो पटा देवचार म्हणून ताका म्हणटात. आनी ते वांगडी आसात 3 जाण, साखळ्यो, जांबळे कडलो आनी कोटा देवचार अशे ते पीर, अशे ते वांगडी आसात 3 जाण. आनी तेंचे वयल्यान ते थंय येवन बसपी पयलींच्या काळार. आनी हे खूब पयलींचे आतांचे न्ही, हेचे फुडल्यान आसा जे पयलीं बेश्टे आशिल्ले सादे एक माडाचें मूळ आशिल्लें तेजेर ते लोक पयलींच्या काळांचे पदेर हे ते उणे तवशे दवरून वयताले. पूण जेन्ना आमी ते बांदलें तेन्ना ते जागृताय वाडली तेजी. कारण पयलीं तो कोणाक कांय खबर नाशिल्लें, जे कोण जाणकार आशिल्ले तितकें खबर नासलें. पूण आयज थंय साखळ्यो म्हणून लोक वळखता. पयलीं थंय कितें आशिल्लें कोटा देवचार इतकेंच जाणा आशिल्लें, पूण आतां थंय खरेंच तेजें नांव आसा साखळ्यो कोटा देवचार प्रसंग अशें तेजें नांव. म्हाजें नांव शंकर नायक. साखळ्यो कोटा देवचार प्रसंग ह्या देवळाचो हांव प्रेसिडेंट आसा. म्हाजे वांगडी जे आसात कमिटी मेंबर बाब विनायक येडवी, गुरदास धुमाळ, प्रितेश नायक, मागीर नारायण नायक, मागीर दया पवार, मागीर भावेश धुमाळ हे आमचे कमिटी मेंबर आसा. आनी बाकीचे जे मेंबर्स ते येवना. आमचो प्रोग्राम जो आतां स्टार्टिंगाक सगळ्यात पयलीं आमी कितें करतात, जो साखळ्यो आसा साखळ्यो सगळ्यात म्हत्वाची तेजी पुजा करतात. आनी तेजी पुजा करता शंकर नायक आनी दिपा नायक गोबायला, तेंचे दोगांचे आसता. ते नंतर सकाळची 9:30 ती पुजा जाल्या नंतर मागीर 10 सवाय 10 म्हणल्यार वेळ प्रमाणे सत्यनारायणाची पुजा जाता. सत्यनारायणाची पुजा आमची करता तो गुरदास धुमाळ आनी तेजी घरकार. ते नंतर आमचो प्रसाद आसता. प्रसाद जालो की तेजे पयलीं आरती आसता. आरती नंतर प्रसाद वाडटा. प्रसाद जाले नंतर मागीर सांजचो आमचो स्थानीक कलाकारांचो भजनाचो कार्यक्रम आसता. आनी ते नंतर 8 बरोबर आमचें नाटक आसता मालवणी. आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.